महाराष्ट्र इलेक्शन्स विधानसभा इलेक्शन 2024 हे एक अभूतपूर्व असो आमकां आयज निकाल पळोवपाक मेळटा। आतां मेरेनचो जो ट्रेंड आसा हाच्या प्रमाणे आमी पळयता की 230च्या पार आमी गेलेली आसा। हे अभूतपूर्व जे यश आसा हे प्रत्येक एका कार्यकर्त्या पासून आमचे जे प्रमुख नेते आसा आणि त्याच बरोबर श्री नरेंद्र मोदीजी ज्यांच्या लिडरशिपीच्या सकयल हे येदे व्हडले इलेक्शन घडले। आमच्या महाराष्ट्रान महायुतीच्या बरोबर हे इलेक्शन जेन्ना घडत आसतना आमी पळयलें की सगळ्यांचो साथ आसलो म्हणूनच आमी हो येदो व्हडलें यश आमी प्राप्त करूं शकले। महायुतीतले हे सरकार घडयता आसतना म्हाका दिसता दर एका कार्यकर्त्याक हांव हांगल्यान सगळ्यांक तांकां अभिनंदन करता, तांकां शुभेच्छा दिता, कित्याक हे सगळे यश जे आसा पळय न्ही प्रत्येक लोकां मेरेन महायुतीचे विचार पावप आणि महायुतीचे सरकार हाडप हे कित्याक गरजेचें आसा हे प्रत्येक त्या कार्यकर्त्यान दाखोवन दिलेलें आसा। तांच्या दीस रातांची मेहनत आसा ही फळाक आयलेली आसा। पक्षान जबाबदारी दिवन कोंकण ठाणे विभागान म्हाका जेन्ना महिला मोर्चाच्या कामा खातीर धाडलेले तेन्ना हांवें पळयलें की प्रतिसाद हो खरोच वेगळ्या तिकतीन आसलो आणि खास करून हांगासर मेन्शन करतना हांव म्हणपाक सोदतां की महायुतीन पयलींच्यान हो विचार घेतलो आणि ताच्याच खातीर बऱ्यांतल्यो बऱ्यो योजना आमी येताना आमी पळयल्यो। 6 म्हयन्याच पयलीं तांच्यांनी डिक्लेअर केल्लेली लाडकी बहीण योजना, माझी लाडकी बहीण योजना ही सगळ्या तळागाळांतल्या लोकां मेरेन पावली आणि म्हाका दिसता महिलांनी उत्स्फूर्त प्रतिसादय दिलो। आमकां ती सगळी संख्या मतदानाच्या संख्येनय मेळ्ळी आणि म्हाका दिसता एक अशीच पब्लीक मिटींग जेन्ना हांवें अटेंड केल्लेली कणकवली भागात तेन्ना हांवें अशें म्हटलेलें की छत्रपती शिवाजी महाराजांनी म्हटलेलें की स्वराज्य व्हावे ही श्रींची इच्छा आहे। त्याचप्रमाणे महाराष्ट्राच्या ह्या विधानसभेच्या इलेक्शनात म्हणत असताना की महायुतीचे सरकार व्हावे ही जनतेची इच्छा आहे आणि म्हाका दिसता ती जनतेन इच्छा जी आसा पळय आपली प्रगट केलेली आसा आणि आयज 230च्या वयर म्हाका दिसता संख्येन आमचे महायुतीचे सरकार घडटा। हे पळयता आसतना आमचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी, श्री अमित शहाजी आणि त्याचबरोबर श्री भूपेन यादवजी जे प्रभारी आशिल्ले महाराष्ट्र इलेक्शनाचे, आमचे महायुतीतले तीनय वांगडी श्री देवेंद्र फडणवीसजी, श्री एकनाथ शिंदेजी आणि श्री अजित पवारजी हांकां खूब खूब हांगल्यान हांव अभिनंदन करतां।